दक्षिण गोयच्या बाळी बेनोर्डे वाठारांतल्या थळाव्यांनी रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी केल्ल्या जमीन सिमांकनाविशीं हुस्को उक्तायला। ह्या जमनीचेर थळावे अनुसूचित जमातीचे लोक पिकाची लागवड करीत आयल्यात। देखून 2 दिसां भितर रान खात्याचे अधिकारी थळाव्या लोकां वांगडा बसका घेतले आनी तांच्या प्रस्नांक जाप दितले, अशें थळावो पंच वांगडी प्रभाकर गांवकर हांणी सांगलें। एक म्हणल्यार कितें जालें, एक 7-8 दीस जाले ना 5-6 दीस जातले फॉरेस्टाचे कांय लोक येवन जमनी मेजपाचो प्रयत्न हांगा सुरू जालो। ते लोकांक गांवच्या लोकांच्या मदीं एक भंय निर्माण जाली की अचानक कितें जालें काय म्हणून, कारण कोणूच तांकां विचारलें जाल्यार तांकां आन्सर क्लियर मेळना जालें। तेन्ना आयज हांवें तांकां पर्सनली मेळ्ळो, त्या वेळाचेर अशें लक्षांत आयलें आमचो जो हांगा 25 जो सर्वे नंबर आसा ते भितर आमी 36 भाटकार आसा आनीक एक फॉरेस्ट अशें तितून हें आसा, ऑक्युपंट कॉलमान आसा। आमी अशें समजताले ज्या वेळाचेर आमी FRC अंडर एक क्लेम घातले त्या वेळाचेर आमकां जे ऑथॉरिटी आसा त्या वेळाचेर तेमी सांगलें की तुमी त्या हितून क्लेम करूं नाका, कारण तुमी त्या हेजे 25 भाटकार आसा म्हणून त्या हितून आमकां क्लेम घेवपाक दिलें ना। पण आतां अशें लक्षांत येता की फॉरेस्ट येवन ते 25 डिमार्केट करपाक लागले आसा की तेंची बाउंड्री ते चेक करपाक लागले आसा। आता आमची सगळ्या गांवच्या मध्ये एक संशय निर्माण जाल्लो आसा, हे कितें एक्झॅक्टली कितें चल्लां अशें जेन्ना विचारलें ते आमकां आन्सर अजून सारकें मेळना। आमकां याद जाता जेन्ना हांगा आमचे आदले कायदा मंत्री काशिनाथ जल्मी आशिल्ले त्या वेळाचेर हांगाच कांय फॉरेस्टांनी आमचे जे उत्पन्न काडलें, केळी जावं माड जे काडले ते उंटान उडयल्ले। त्या वेळाचेर तो पणजेच्यान हांगा येवन ते घेवन वचून निसमने तेणे दाखयल्ले। अशा वेळाचेर सुद्दां त्या साधारणशे 30-35 वर्सां पयलींची गोष्टी, पण त्यांनी आमची जी जमनी आसा त्यो राखून दवरपाचो आमच्या गांवच्यांनी आनी तेकाय तेन्ना पटलें, कारण ह्यो जमनी ज्यो आसा त्यो आमच्योच आसा। आत्ता अचानक एक भंय निर्माण जावपाक लागलो आसा की एक्झॅक्टली हें कितें चल्लां, म्हणून आमी आतां तेंचे कडेन परवां जी आसा ती मिटींग आपयल्ली आसा। पळोवया ते त्या मिटींगेन कितें जाता तेंचे ऑफिसर येतले, एक्झॅक्टली आमकां कितें जाता आमची जर तेमी हे जर डिफिकल्टी आसा सॉर्ट आउट केला जाल्यार मागीर वयर आमी हायर ऑथॉरिटी कडेन उलयता।